दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. अलेलुया. कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. अलेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला. अलेलुया. आमा पासत देवा लागीं माग. अलेलुया. संतोसांनी उल्हास पाव आंकवार मोरये. अलेलुया. कित्याक सोमी कोरसू जिवन जाला. अलेलुया. प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संवसार संतोसावंक तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरये मारिफात ससनाच्या जिणेचो संतोस आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरयेतान जल्मालो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बोगसाणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता. जेसेमनी मळ्यांत जेजू रगत गमेलो, पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातकां पासत रगत गमेलो, पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विक्रीत केलो आनी हेर ताका फोळ्ण धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना, बगार कुर्साचें मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाबता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो, तो आमी चुकोवंक जायना वा पेद्रू बरी तलवार घेवन संभाव्यत म्हूण चिंतूंक जायना. बगार दिंबयेर पडून मागण्या मुखांत्र सर्गीं बापाची खुशी समजून ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मारेकार, देखून पातकाक मरोन ससनाचें जिवीत जोडीचें तर आमी बापाचे कुशेक खलतीमान घालूंक आसा. जसमनी मळयांत जेजून कश्ट सोंशिल्ले बरी आमी आमचे जिणेंत कश्टांक बाली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजूंक आनी कश्टां मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर. सोमया जेजूक खांब्याक बांदून जरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विनसण करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक खुर्सावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्याक शिक्षा दिवची सहज, पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मतीन काळोख भरिल्लो, देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनान ते जिखले आनी निरअपराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जर्मांदार मारायलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचो हुद्दो सांबाळूंक निरअपराधी जेजूक मरणाचें फर्मान दिवंक कबूल जालो. हो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावं गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरअपराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना, बगर तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट सांसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचें मर्ण फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकूट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हणून नामान करून ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हे सर्व अपमान सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारण जालीं पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार आसा एक भावा भयणी थंय कश्टता सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारकें न्हय बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्या थंय जेजूचें मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान खुरीस व्हांवन वेता. खुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन खुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकालो. खुरसाच्या वजना पोंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकालो. खुरसाच्या वाटेर सिरणाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजालेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजायले. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्साचे वाटेर ताचे संगी नासले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळून उरले. आमच्या जिणयाच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरनाचे सिमांव आनी जेरुजालेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगर कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे ते जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दितले. तर आमच्या भाव भयणींचो जिणये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सोमी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसांवाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन खावणेर जल्मालो आनी सोरांबरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा म्हळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमीय मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेंतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या भरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अम्रता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळका, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्रात्म्या, काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासून विनंती कर. पविसभेचे माये, आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासून विनंती कर. गतनातले माये, आमा पासून विनंती कर. आपूट माये, आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये, आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. सोडवंदाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. पोषणी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. मानापात्र अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावसल्ले अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. नितीच्या आरशा, आमा पासून विनंती कर. सनवायच्या सिंहासना, आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासून विनंती कर. आत्मीक फलंगना, आमा पासून विनंती कर. मान फावसल्ल्या फलंगना, आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा, आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा, आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे भुजवणे, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासून विनंती कर. बोडव्यांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. आपोस्तलांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. मार्तिरांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. अंकवारींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभावले रानये, आमा पासून विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले रानये, आमा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये, आमा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. समाधानाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, बोगस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, काकुळट आमची कर. तुजे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचाव्याचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परत्ताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सांजुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 21, वाक्य 1 तावन 14. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमांव पेद्रो, जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिलियाच्या काना शाराचो नतानाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगाता आसले. सिमांव पेद्रोन तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमीय तुजे सांगाता येता. अशें भायर सरन ते दोनीर चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडून येतना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटास तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमींच तो. तो सोमी म्हूण शिमांव पेद्रून आयकतास मासली पागतना काडून दवरलेलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शीस मासल्यांनी भरलेलें जाळ ओडीत दोनीचेर फाटीं आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले, चड उणें 200 हात भर जायत. तडीर देंवतास थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक ओडून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसूनय जाळ पिंदूंक नातली. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकय धैर्य पावलें ना. तो सोमींच म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासलीय तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरे फावटी. देवाचें उतार हें. पास्काचो पयलो हप्तो सोमी वेगवेगळ्या सुवातांनी दिश्टीक पडिल्लो हप्तो. हर एका दिसा मिसाची वाचपां आमकां सोमयाच्या दिश्टवणेचो विवर दितात. सांत पीड ह्या विशयांत ह्या परी अर्थ दिता. सोमी विविध रितींनी शिसांक दिश्टीक पडून तांचो भावार्थ घट करता. सोमी आपले दिसवणे मारिफात तांचो भावार्थ घट करिना, बगार ताच्या उतरां मारिफात तांचो भावार्थ घट करता. आविलाची सांत तेरेज सांगता, सोमी जेजू सदांच आमचे मदें आसा, तो आमचे मदें लिपोन ना. सोमी आमचे मदें ना म्हूण भोगाप आसल्यारी तो नीज जावन आमचे मदें जियेता. सांत लियो वर्तो सांगता, जेजूचें पुनर्जिवंतपण आमचो सासन भरवसो आनी सोमियाचे सर्गी घेणें आमची बागी महिमा. सांत जुवांव क्रिस्तोस्तम सांगता, सोमी जेजू पयिल्ले स्त्रियांक दिश्टीक पडलो. ती पातकी तरी तांचे सांगणे वरवीं पुनर्जिवंतपणाची कृपा सर्वांक कळीत जाली. कितें पयिल्ल्या शिसांनी सोमी जिवन जाल्ली बरी खबर हेरांक उतरां करण्यांनी पासारली. आमी सोमी जिवन जाल्ली बरी खबर हेरांक आमचे देखी बरी जिणयेन वांटीचे. आमी पास्काची परजा आनी सोमी जिवन जाला म्हूण आमी हेरांक परगडची सुवार्ता. जेजूच्या पवित्र काळजाक कुटुंबाचें समर्पण. हे जेजूच्या पवित्र काळजा, क्रिस्तांव कुटुंबाक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व संद्यांक आमी तुका वोपूत दिता. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेंय तुका दुखयलां तर तांचे सुखीक आमी फारीकपण दिता. आमचें फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकुळट कर. संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागता. अचकत्यांक बळ, प्रायस्तांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर, तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो सासणीक कुरोव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा आमकां सदांच तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्यांक तुजे ते विशेव घेवंक फावो कर. ए भोव दुलोब जेजू, मनशाकुळाच्या तारोका तुजे मुखार कालतेपणान सरपडून आसलेल्या आमचेर तुजी काकुळतेची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाचें मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखाणतांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितांव आनी आमकांच तुका ओंपून दितांव. ए जेजू, तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाचीं भुरगीं केल्यांय आनी एका कुटुंबांत एकवटलाय. हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तूं कुशी व्हरताय आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतले हांव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतले हांव म्हूण तुका बसयता हांव. ए जेजूच्या पवित्र काळजा, घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, सैऱ्यां दैऱ्यांचेर, इश्टा मंत्रांचेर, फिरगज कुटुंबाचेर, दियेसेजीचेर, आमच्या गांवाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडटा. आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. आमकां सर्वांक भावार्थान थीर कर. पदका वरवीं आमी केदींच तुजें तण पयस वचोंक सोडिनाका. सैमीक अस्कतकाये वरवीं तुजें तण पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे दयेन फाटीं हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटान जियोवन तुका साक्ष जावंक आमकां गटाय, धैर्य आनी बळ दी. निमाणें सर्गींच्या कुटुंबांत ससनाच्या ससनाक तुजे सवें जियोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमेन. पापसायबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विसणार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरचीं सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, भरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. नामान तुका सर्गारान्ये, आमा परदेशांचे माये, आसाव पयनार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार. क्रिस्ता माये, दर्या सुक्रा, पाव तूं पयनाऱ्यांक, पाव म्हाका, पाव तूं पयनाऱ्यांक, पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार, केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्रावन. आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक, पाव म्हाका, पाव तूं सरपातक्यांक, पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे, अंकवार मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.